आयआयटी गोंयांत येता ताचे कडेन कोणाक कसलोच प्रॉब्लम ना. कांय गांवचे लोक मुखार येवन ताका विरोध करतात, तांकां आमी समजायतले. श्रद्धा तिगोवन दवरपा खातीर कितें करचें तें कोणें दुसऱ्यान म्हाका सांगपाची गरज ना, अशें वीज मंत्री सुदिन ढवळीकार हांणी सांगलें. आयआयटी येता, म्हाका तरी इशू मोठोच ना. काही गांवकरी लोक मुखार सरल्या, तांकां आयआयटी नाका, पूण तांकां आमी कन्विन्स करतले. जाताले कन्विन्स ते? मागीर इतले लोक कित्याक येता थिंगा तर? It is away from that, ताचे लागीं कांय ना. ते कोण अपोज करता ते म्हणटा की कोण जाय म्हणटा तांणी थंय दादाच्या घुमटे कडेन येवचे आनी नाल घेवन सांगचे, अशें बीन तेंच्यांनी आव्हान. म्हाका कोणीच देवा कडेन कितें करपाक जाय किंवा सांगपाक जाय हें कोणीच म्हाका सांगपाची गरज ना. I am well aware of that. हांव इतलेंच जाणा, आमची संस्कृती आनी आमचें सगळें आमी सांबाळपाक जाय आनी तेंच म्हाका आवय बापायन शिकयलां आनी तेंच हांव फुडें करतलों.